सोमिया वंदन तुका दुनिया सर्ग पृथ्वीच्या रचणारा काकुळ तुझी दाखयची वे तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळ दारा मानून घेता आम्ही सगळे सृष्टे संगी तो म्हण सर्वे स्पर्धनी वर्णूक आमच्यान सायना पदवी तुझी वर्ती कशी गाव तुझी कीर्ती प्रणम तुका सोमिया वंदन तुका दुनिया सर्गा पृथ्वीच्या रचणारा काकुळ तुझी दाखयची वे तुझे लाभ देवा आमच्या काकुळ दारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो कीर्तन 30:1 हातूंत आमकां अशें वाचूंक मेळटा केदें वर्तें तुजें बरेंपण सर्वेस्परा तुका भियेतल्यांक तें राखून दवरताय तुका शरण येतल्यांक तें फावो करताय सगळ्या मनशांच्या दोळ्या मुखार आज आमी हे मिसाचें बलिदान आमच्या बाबाचे वर्त मागणें आमच्या बाबा डेनिस रेगोच्या आत्म्या खातीर भेटोवन आसा. ह्या संवसारांत आसतना आमच्या बाबान बाबार्थ सांबाळिल्लो त्या बाबार्था मारिपा ताणें ताची जी सोम्या तुजेर हांव पातयेता तुनसू व्हड म्हजो देव आमच्या भावा थंय आसली आनी त्या भावान आज जीवन समर्पून दिला. त्याच कीर्तनांत आमी वाचता तुज्या हातांत घालता सोम्या म्हजो आत्मो सोडयलो विश्वेस्परा विश्वासी देवा. ह्याच विश्वासपणान आमच्या बाबा खातीर आमी मागया देवाचे मोकामळ पळोवंक ताका सोमी फावो करूं आनी दुखेस्त कुटुंबाक देव वो करूं. बाबा भयणीनो ह्या बलिदानांत फवत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर्वपदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच आमकां मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
सौम्याका प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमची मागणी तुझे मुखार सोडून दी. देनेश आमच्या भावा तुझ्या उपकाराचो तुवें रचलोय आनी पवित्रनान तुजो पूत केलोय, तर ताका आतां तुज्या भुरग्यांक बसायलें दायज दी आनी तुज्या सस्नाच्या आनंदात ताका भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देय तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रसभट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सा पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, परवसो आमकां निराशे करिना, कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ ओतलो. कित्याक आमी कितेंच करूंक शकत नासलेल्या त्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतच खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. कोण तो मनीस नितीवंत मनशा पासत ससरान मरोंक तयार, तरी एक बऱ्या मनशा पासत मरोंक कोण एकलो मुखार सरल्यारी सरलो. पूण आमी पातकी आशिल्ल्यां तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मरण पावलो आनी हाचे वरवीं आपूण कितलो आमचो मोग करता तें देवानच आमकां दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या, तर ताजे वरवींच देवाच्या क्रोधांतलीं आमी खंडीत बाचाव जावन पावतल्या. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताजे इश्ट जाल्ले आमी जिवन क्रिस्ता मारिफात ताचे जावन आनीकी चड विशेश थारान जोडटल्या. तितलेंच न्हय, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवा थंय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोशान भरल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. जिवंताच्या गावांत हांव सर्वेस्परा समोर समकाता. जिवंताच्या गावांत सर्वेस्परा समोर समकाता. सर्वेस्पराच्या मोगान भरला काळीज मोचे, ताका उलो मारलेल्याक ताणे कान दिले. जिवंताच्या गावांत सर्वेस्परा समोर समकाता. मरणाच्या सर्व पासांनी म्हाका वेडो घालो. कंतीन दुखीन बुडलेल्याक
सौम्यांनी वारलो जिवंताच्या गावान हा सर्वेस्परा समोर समकता कितलो दयाळ सर्वेस्पर काकुळतीन भरलोलो दोबल्या धाकट्यांक राखतलो मोगाळ देवांचो जिवंताच्या गावान हा सर्वेस्परा समोर समकता जिवंताच्या गावान हा सर्वेस्परा समोर समकता सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय बापा सर्गानी प्रीतमेच्या दुनिया तुझी स्तुती करता कित्या राजाचे गोड लानांक तुवें उगडल्या सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या त्यावेळी जेजू म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आनी बुद्धवंतां तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक खुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिका कित्याक हांव भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जू वावोवंक सुलाभ म्हजें वजें हळू सोम्याचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ मोनिकाबाई मिरियम आनी सिडनी डॅरिल आनी अस्लेटा आयचे दिसा हांगासर गवळी बाप तशेंच फ्राद मनोहरा संगी मेळोवन तुमकां हार्टी कंडोलेन्सीस आमी म्हणटा
तशेंच तुमच्या दुकांत तुमच्या बेजारायेंत सोमी खलतो बळो सदांच तुमकां समाधान दिवन दी, धैर्य दिवन दी, बुजवणदार सोडवणदार जेजू तुमकां बुजोवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. म्हज्या मुखाच्या भावां भयणीनो, देवादीन मानेस्त डेनिस रेगो ह्या संवसारांत आसतना व्हड नवाडदीक फोटोग्राफर जावन आसलो. एक फोटोग्राफर जावन ताणें कितल्या संभ्रमाचे, कितल्या कार्यांचे, पयल्या कुंभाराचे, वॉलाचे, मोर्नाचे, प्रोफेशनाचे, वर्दीचे फोटो काडून आल्बम केल्यात, कितले केल्यात आनी कितल्या जाणांच्या घरांत ते आसात ते म्हाका कळीत ना. पूण आल्बम ताणें काडिल्ले तस्विऱ्यो खंडीत तुमी तुमच्या घरांनी उगडासाक म्हूण दवरलां हें सत. आयच्या दिसा आज तसो उगडास काडून जर तर डेनिसमा तूं सर्गाची दृश्यां, देवाचे मुखामळू, सोम्य जेजू क्रिस्ताचें तें हजरपणू, सांता भक्तांचो तो एक एकठार, देवदूतांचें तें गायन तांणी सांगाता मेळोन पवित्र पवित्र म्हूण देवा मुखार सरपडून मागचें, असली एक तस्वीर, असलो एक फोटो आमकां धाडून दी म्हूण आमी विचारल्यार खंडीत तो डेनिसम आमकां सांगतलो त्यो तस्विऱ्यो आमकां काडूंक जायनात. कित्याक हांगासर हांव संवसारांत आसतना कितें हांवें पळयल्लें म्हज्या दोळ्यांनी, म्हजी पळयल्लीं दृश्यां तात्कालीक हें मात्र हांवें म्हज्या कॅमेरांत कॅप्चर केल्लें. पूण सर्गार आसात सकड तें दैवीक वातावरण, ते दैवीक संगती, ते आत्मीक संगती आमी हांगासर पातयेवन जियोवचे ते कॅमेरांत कॅप्चर करूंक जायनात. आनी एका कुशीन तूं सर्गार तावन आमचे पासत माग, देवाची आशिर्वादां तूं मागोवन धाड म्हळ्यार खंडीत वय तीं आशिर्वादां देवा लागीं, देवा समकर निरंतरी कळमीत नासतना मागोवन तुमकां धाडटलो म्हणलें एक तो धैर्य खंडीत दिता. आमच्या कुटुंबांत एका मोगाच्या व्यक्तीचें मरण, कोण आईचें जावं दी, ल्हान भुरग्याचें जावं दी, व्हडांचें जावं दी, बापायचें जावं दी, मांयचें जावं दी, भाव भयण्यांचें जावं दी, भुरग्यांचें जावं दी, शेजारचें जावं दी, जाताना आमकां मस्त दुखता, दूख येता. एका रितीची बेजाराय आमच्या जिवितांत येवन आमकां कोणें बुजवण दिल्यार पावना म्हणून आमी चिंताव. खरी एकलो व्यक्ती मरतना आमकां आमी बघचें एक सत, मरणाचें अस्तित्व रियल, तें कोणायच्यानी सुकोवंक जायना. आनी हरी एकलो मरतना म्हजे थंय तुजे थंय एक बगाप येता, मरण म्हज्या बगलेक आसा. हांव सर्गींच्या दिशेन, सर्गींच्या वाटे दिशेन पळोवन पॉयंट करनासतना सर्ग म्हाका आनी तुका लागीं म्हणून बगता. मरण पावल्लो व्यक्ती मेल्या उपरांत कितें जायत ताका तो जियोवंक शकता गी. आमी कितलेंय पातयेल्यार हें एक सवाल मतींत येवचें तें खंडीत. आनी हें एक सवाल जोब प्रवादीक आयिल्लें. जोब ग्रंथाच्या पुस्तकांत अध्याय 14 वोळ 14 जोब सर्वेस्पराक विचारता, मेल्लो मनीस जियोवंक शकता गी. पोरण्या सोल्ल्यांत
विचारलेल्या ह्या सवालाक आमकां जाप मेळची नव्या सोल्यांत. सोमे जेजूच्या कुर्सा वरवीं, सोमे जेजूच्या मरणा वरवीं आनी सोमे जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं मेल्लो मनीस जियोंक शकता की या नांगी म्हणल्यार सवालाक आमकां तसो सोमी जेजू क्रिस्त जाप दिता. सोमी जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाला देखून आज आमकांय पुनर्जीवनपण आसतलें. आमचे पयलें कोण मरण पावन गेल्यांत तांकांय पुनर्जीवनपण आसतलें म्हणली एक पातयेणी तो भावार्थ आमी पातयेवन ह्या संवसारांत जियोवन आसा. सांत पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 6:4 सांगता, सोम्याचें पुनर्जीवनपण जालें. सोम्याक देवान ताच्या महिमे वरवीं पुनर्जीवंत केलो. आनी स्वस सांत पावलो त्याच अध्यायांत अध्याय 6:9 आमकां सांगता, मरणाक सोम्या वयर अधिकार ना, कित्याक सोमी पुनर्जीवंत जाला. आनी हो आमचो भावार्थ. सोमी पुनर्जीवन जाला देखून आमकांय मेल्या उपरांत आनी एक नवें रुपांतर जाल्लें, एका रितीचें बदलावण जाल्लें तें जिवीत देवा संगी जियोंक आसतलें म्हणली ती एक पातयेणी आमचे थंय आसा. सांत पावलो फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3:12-15 सांगता, हांव म्हज्या शेवट दिवशीन दवन आसा. शेवट दिवशीन हांव दवन आसा कित्याक एक इनाम म्हाका थंय त्या सोम्या जेजू क्रिस्तान जोडून दिलां. आनी तें इनाम जोडूंक, तो शेवट जोडूंक हांव हांगासर ह्या संवसारांत आसतना वोद्दाडटां. हांव पेसाडटां सोम्यान तयार केल्लें तें इनाम जोडूंक. ह्या संवसारांत मानेस्त डेनिस रेगोन कुटुंबा सांगाता जियेतना, कुटुंबा जिवितांत, ताच्या सद्या जिवितांत, ताच्या आत्मीक जिवितांत तसो धर्म सांबाळूंक, तसो भावार्थ सांबाळूंक तो मस्त सांत पावलोच्या उतरा प्रमाणे तो वोद्दाडला, तो पेसाडला. ताणें कश्ट काडल्यात. कितले आमच्या बापा ताणें म्हळ्यात, कितले नमान मोरये ताणें म्हळ्यात, कितले फावटी तो मिसाक गेला, कितले फावटी तो कुमगार ताणें खाण गेला, कितले फावटी सतमांतां ताणें म्हळां, कितले फावटी मागणी म्हळ्यांत. आमकां कोणाय कितें लेख आसचें ना. पूण ताणें भावार्थान म्हणली ती मागणी जावंक पुरो. भावार्थान ताणें पातयल्ली सतां ती खंयची ताणें पातयल्ली त्या पातयेणे वरवीं, ताच्या विश्वासा वरवीं, ताच्या भावार्था वरवीं ताका सर्गींचें इनाम खंडीत फावो जालां. प्रख्यात विज्ञानी मायकल फॅरडे ताच्या निमाण्या दिसांनी हंतुळणार आसतना एकल्यान येवन विचारलें की मेल्ल्या उपरांत तुजी अभिप्राय कसली मरण पावल्या उपरांत. मायकल फॅरडे एक विज्ञानी व्हडल्या राजावांनी तो बरोल्लो. तो म्हणटा मेल्ल्या उपरांत कितें कालें जाता म्हाका कसलीच अभिप्राय ना. पूण एक भावार्थाचें सत हांव ल्हान तावन पातयेवन आयिल्लो आनी तें सत जावन आसा, सोमी जेजू क्रिस्त जिवंत जाला आनी मेल्या उपरांत हांव सोम्या संगी आसतलो. ही एक अभिप्राय न्ही, हो एक म्हजो भावार्थ. एका विज्ञानीन त्या मायकल फॅरडेन सांगल्ली ही उतरां. मेल्या उपरांत जिवीत आसा कित्याक सोमी जेजू मरण पावून पुनर्जीवन जाला आनी हांव आनी तुमी त्याच सोम्या संगी आसतले. हांव येया तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन भोगतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो.
आनी हो विशेव आज आमकां आमच्या ह्या संवसारांत जाय. एक मरण आमच्या कुटुंबांत घडताना, आमच्या कुटुंबांत पिडा आसतना, कश्ट संकश्ट आकांत ते उद्वेग, ती भिरांत, ती घावजिणी, हे सगळं बघता असताना तो स्वामी जेजू ख्रिस्त आमकां विशेव दिवन दी. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, आमचो बरवसो आमकां निराश करिना. आनी सोम्या मरिफात आमकां ते सर्गीचें थाराण लाभता. सर्गीचें थाराण तो विशेव मानेस्त डेनिस रेगोक हे दोळसो देवान फावो केला. आनी ताचें जिवीत ह्या संवसारांत जें कितें आमी पळयल्लें, ताचें मैपासी तें जिवीत, तें मोवाळ मोगाळ हस्कुरें संतोशाचें कलतेपणाचें सदेपणाचें जिवीत आमकांय एक प्रेरण जावं दी. ताका ससनसो विशेव आमी मागताना. दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या कुटुंबा खातीर, ताच्या भुरग्यां खातीर आमी प्रत्येक रितीन मागया. देव तांकां बुजवण फावो करून दी. जाय जाल्लें धैर्य समाधान दिवं दी. सर्वेश्वरा आमच्या मोगाळा बापा, तुजे मुखार येवन आमी आमचो भरवसो परगडतां. देवा दिन जाल्ल्या आमच्या बाबा डेनिसा खातीर मागता आसतना ताच्या कुटुंबाच्या सर्व संद्यांचेर आनी आमचे वयर तुजें आशिर्वाद घाल म्हूण आमची मागणी तुका समर्पितां. तुमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेली पाप साहेबाक, समेस्त गवळ्यांक, याजक आनी धर्मिकांक तुज्या स्पिरितान आनी मोगान भरमून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भावा डेनिस रेगोक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी. आनी तुज्या भक्तां समेत ससनसो संतोष भोगोवंक फावो करून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भावाच्या मरणा मारिफात दुखेच जाल्ल्या तिच्या पोतिनेक मोनिका बायक, कुटुंबाच्या संद्यांक मिरियम, डॅरल, सिडनी आनी अस्लिटाक आनी सर्वांक तूं बुजय आनी तांचें दूख थांबोवंक बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मरणाचे तडीर आसलेल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर आनी पिडेस्तांक बरी भलायकी दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां सर्वांक जिविताचें देणें दिवन तुज्या अमर जिवितांत आमकां भागीदार केल्याय. त्या जिविताचें मोल समजून सदांच तुजे थंय उपकारी मनान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, दुखेस्त जाल्ल्या आम्हा सर्वांक तुमचो आदार आनी भरवसो. तुज्या मोगांत आमकां सांबाळ. सर वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. भरवशान आनी धैर्यान जियोंक तुजो स्पिरीट आमचेर घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. घेऊन आयल्या कानिको तुझ्या पायांतळा. मानून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. सर्वेस्परा देवा सृष्टीच्या रचणारा
tao duka undo gobanso munsha wauran kelong pritumento dilo kotu undo amka jibitasun घेऊन आयल्या कानिकोन तुझ्या पायांतळा मानून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. दयाळ बापा, जेजूच्या मरणांनी पुनर्जीवनपणाचें बलिदान समेस्त मनशांक आमोलीक वखद जावचें म्हूण तुवें कणवळायेन येवजिल्लें. तेंच बलिदान आमच्या बाबा डेनिसा पसोर आमी तुका अज्ञ भेटयता. तें तूं मानून घे आनी ताचे वरवीं ससनाचें सुख ताका फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबाता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशानी कोरोंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर कळयांनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदी आसो. मरण आमकां पत्कांक फावो जाल्ली शिक्षा तरी तुझे कणवळायेन जेन्ना पत्कांक लागून मरणाच्या घासाचो आमी सांपडटा, तेन्ना जेजू क्रिस्तच्या जैतान आमची सोडवण जाल्या देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय. ह्या पोसो देवदूतांनी भक्तां सांगाती रित्मेचेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच ऊन सर्गी तुकाच. बापा, करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही दणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरोवन ससूंक वेच्या आदी
ताणे उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातच ताणे काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतली पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी ससनी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशे पसत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Hawat sagot pargatuya. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेश्वरा, तुज्या साखरा डेनिसाची काकुळट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ह्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माये संगती, तिसपती भगेवन दुजे, भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu वरवीं, तियास जेजू संगता, तियास जेजू थंय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्ववंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समकायें, तुझी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस,
आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें बागन आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें वर्वोशनात्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक रजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणांत आपयल्ल्यांक आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या त्रंस म्हाका भलायकी मेळटली पाणसंक नंबर D68 सोमी मुझो गोळी कितेंच म्हाका उनेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना सोमी मुझो गोळी कितेंच म्हाका उनेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना तरणे पाचवे तर आसले कडे सोरो म्हाका तूं सोदून दिता उदका लागीं व्हरून म्हाका तानेक मुजे तो पियेंक दिता सोमी मुजो गोळी कितेंच म्हाका उनेना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना सोमी मुजो
गोळी कितें स्माकावून ना सोमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना प्रार्थुया कनवळ्या बापा ससनाच्या जिविताक तुवें आमकां रचलाय आनी त्या जिवितांत आमकां तयार करता तें जेवण आतां आमकां दिलाय देखून आमी तुका अर्घ दिता डेनिस आमच्या मेल्या भावा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो वांटो दीव ससनाक दादोशी कर म्हूण तुजे लागीं आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वसनेयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जाना हांव आसा एकरा जागामो ता सरगारा व्हडा सुख संतो सासो तो गांव ना बिडा त्या गांवा ना मर ना काय अका बागस नाक्तय जिये तेल्या आमी ससनातय जिये तेल्या आमी ससनातय जिये तेल्या काम आमचे जाताच काबा कसो जाता सबा येतलो एक दीन विशेवांचो जेजू थंय सर मेळटलो आमचो कोड जातलो ससनाक तुडचो ना बांधो आमचो जिये तेल्या आमी ससनाक जिये तेल्या आमी ससनात जिये तेल्या मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां आशीर्वादी आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.